नाही खरें म्हणशीत जाल्यार ही जी हायटीची जी एरिया आसा पळय ह्या एरियेक सदांच प्रॉब्लेम आसा. आमी वेळोवेळी PWDकूय सांगलेलें आसा कितें आनी डिपार्टमेंटाकूय सांगून ती ताबडतोब तेजेर तुमी ते सुटावे करात अशें म्हणून आमी प्रत्येक वेळार मागणी करता. पूण करता म्हणटा पूण तेजें कांय अजून जायना. दुसरी गोष्ट म्हणजे उजगांवांत तशें जर पळयलें जायत जाल्यार बरेचशे भाग जे हायटीचे एरियेचे आसा ह्या एरियेचेर वोवपाचें उदक तांकां मेळना. काही भागांत हे बोरवेलाचें उदक तांकां सप्लाय केलें वयता. आनी दुसरी गोष्ट कितें जालां तें उदक जेन्ना सप्लाय करता तेन्ना एक गोश्ट जाता की थंय जे तेंचे ऑपरेटर आसता पळय ते हें करपाक उदक सोडपाक ते सद्या तेंच्या कडेन कमी आसा. जे कोण रिटायर जाल्या कोण एक्सपायर्ड जाल्या तेंचे जाग्यार तेंच्यांनी घेवंक ना. जेन्ना फाटल्या दिसांनी पंचायतीन जेन्ना येई मापारी आनी तांकां तेजे जे बाकीचे हांगासर उजगांवांत जे काम करपी जे ऑपरेटर आसले तांकां सगळ्यांक आफोवन हाडून जी पंचायतीची कंप्लेन आसली ती कंप्लेन सुटावो करपा खातीर तेंच्या कडेन डिस्कशन केलें तेन्ना आमकां तेंच्यांनी डायरेक्टली सांगलें की आग कमी आसा. म्हणजे थोड्या जाग्या कडेन अशें जालां की एकूच मनीस 2 हे आमचे ते बोरवेला ते ऑपरेट करता. पूण अशें जर जालें जायत जाल्यार लोकांक उदक कशें मेळटलें. लोकांचो प्रॉब्लेम म्हणटा तो कितें लोकांक म्हणटा तें उदक जाय. उदक लायट रस्तो जे गोश्ट आसा ती तांकां जर सारकी दिली जाल्यार लोक सॅटिस्फाय आसतले न्ही. लोकांक मेळना ते मेळना. म्हणून हेतून कितें जाता मागीर सरकाराक मागीर बाकीचे आमदार जे कोण आसा पळय आमदार किंवा मंत्री तांकां मागीर लोक दोश दिता. सरकारान हेचेर प्रामुख्यान विचार करपाक जाय. लोकांच्यो ज्यो गरजेच्यो ज्यो नीड्स ज्यो आसा पळय ह्यो फुलफिलमेंट करपा खातीर सरकारान योग्य ती पावलां उचलपाक जाय. परत दुसरी गोष्ट ऑपासून जे उदक येता आमी समजूंक शकता कित्याक म्हणून की एखाद्या वेळी समज जर केन्ना जर ब्रेक डावन जालें जाल्यार एक दीस 2 दीस ह्या उदक मेळना तेजेर आमी समजूंक शकता. पूण ते सुद्दां टायम टू टायम तेंच्यांनी लोकांक कळोवपाक जाय कितें म्हणून की अमके कडेन पायपलायन ब्रेक डावन जाल्या तुमकां आयज मेळचें ना फाल्यां उदक मेळटलें. त्या पद्दतीन लोक समजून घेता. पूण जर तांकां जर कांयच कळ्ळें ना जाल्यार तेचो सुद्दां एक विपरीत परिणाम जाता. हांव मागता सरकारा कडेन मागता आमचे PWD मिनिस्टर आहा तेच्या कडेन बी मागता की उदकाचे सारक्यो ह्यो समस्या ज्यो आसा ह्यो सुटाव्यो करपा खातीर योग्य रितीन पावलां उचलचीं म्हणून. कित्याक आतां परत दुसरी गोष्ट जेन्ना बील जर फारीक करूं ना जाल्यार तुमचे तमते रोखडेच लागता की तुमी अशे पद्दतीन बील फारीक करूं ना आमी तुमकां इंट्रस्ट लायतले आनी कितें लायतले. पूण त्याच पद्दतीन जर तांकां जर कनेक्शन जर आसा जाल्यार तांकां उदक मेळोवंकूच जाय न्ही. ते बील जर टायम टू टायम फारीक करता जाल्यार तांकां उदक मेळोवंकूच जाय. तेन्ना सरकारान हेचेर योग्य तरेन विचार करचो आनी अशा जाग्यार अशा भागाचेर जे उदक जे मेळना त्या लोकांक उदक मेळोवन दिवपाचे प्रयत्न करचे. आनी शिवाय दुसरी गोश्ट हे जे पळय तेंचे जे पळय एम्प्लॉईज जे पळय ते मॉनिटरायज करपा खातीर तेंचे जे कामगार आसा थंय कामगार तांकां प्रोवायड करचे जेणे करून हो उदकाचो प्रश्न म्हज्या मतीन बरोचसो तेंका जर अपॉयंट जर केले जाल्यार हो जो प्रश्न जो आसा तो बऱ्यापैकी सुटावो जातलो. आनी शिवाय दुसरी गोश्ट म्हणजे जो हांगासर उजगांव भागात जो वोपाचो जो फ्लो जो कमी सोडटा फॉर एक्झाम्पल मारवा सड्या सारके बरोचसो फ्लो कमी येता आनी जेणे करून तो मागीर टाकी भरल्या नंतर मागीर ती त्या नंतर तो ओपन करता म्हणसर 9-10 जाता. पूण अशा वेळार त्या लोकांकूय खूब प्रॉब्लेम जाता. हेचेरूय सरकारान विचार करचो. उदक आमच्या पांया कडेन आसा पूण आमकां पितल्यार उदक ना. आसा पळय न्हू तांकां उदकूच गावना. एकदम प्रेशरान उदक सोडलें न्हू जाल्यारूच आमकां उदक येता. नाजाल्यार आमकां उदक पावत ना. आनी फाटल्या दिसांनी नळाचें उदक पयऱ्यान येतालें तें सुद्दां आतां आमकां उदक येना. आमी सकयल वयताले आनी बाटल्यांनी भरून उदक वयर हाडटाले तेंवूय उदक ना आमकां उदक मेळचें म्हणून आमी इतकेच मागणी करता तुमचे कडेन. कितलीं घरां आसा हांगा कितलीं घरां आसा? हांगा 70-80 घरां आसा पूण तांकां उदक पावना. सकयल वयर धरली जाल्यार 70 वयर सुद्दां आसूं शकता. आमी 70च सांगता तुमकां. उदक मेळना सारकें ना उदक गावना आमकां वयर. हो प्रॉब्लेम तुमचो अंदूचोच काय चालूच आसता? आमी 5 वर्सां आयिल्ले आमच्या घरा तर उदक गावत ना. म्हणजे एप्रील मे तर सामकेच हाल जाता आमचे उदकाचे. पावस झडटा तेन्ना आमकां तें उदक मातशें पावता सारकें भितर गेली जाल्यार तेवूय उदक ना.
आमकां ओपाच्यान 3 किलोमिटर पडटा हांगासर. 3 किलोमिटराक आमकां उदक मेळना. जाल्यार दोनापावल तेवढे पणजे सायडीक हांगासरलें उदक कशें वयता हें आमकां सरकारान दाखोवन दिवचें आनी आमचो हो प्रश्न आहा तो सॉल्व करचो. कितलो तेंप जालो उदक येना तुमकां? हांव हांगा रावूंक येयल्याक म्हाका 5 वर्सां सुमार जाली. तरी 5 वर्साचें हांव बोरिंगाचें उदक खाता आनी ड्रमाचें नळाचें उदक जायत जाल्यार म्हाका मेन घरा वयचो पडटा ताका थंय साकून भरून हाडटा. कारण गाडी हाडलेल्यान हांव हाडूंक शकता. लोकां कडेन गाडी बी ना ते लोक कशे हाडटले. सो पंचायतीक जावं तुमी तुमच्या MLAक सांगलेले? आमी हांगा सांगून व्हिडिओ करून घेवन ते बी सगळे आमचे हांगासर हे घेवन गेले. येयल्लो तेणी बी आमकां पळोवन गेलो. हांगा व्हिडिओ करून घेवन गेलो. ड्रम दाखयले कशे भरून हाडटा ते. वयर टाकयेक उदक चडना म्हणून ते पायप घालून ह्या ड्रमान भरता. ह्या ड्रमांतल्यान गोलयो भरून भितर व्हरून खाली करता. ते बी तांकां दाखयले सगळे. पूण अजून पर्यंत आतां 4 म्हयने जाले येवन गेल्यात अजून पर्यंत कांय सॉल्व जावना. पायपलायनीक उदकूच येना? उदकूच ना. नळाचें उदकूच पळोवन आयल्या. सो कितें रिक्वेस्ट तुजो आतां सरकाराक? आमकां उदक तेंच्यांनी आमी जे मिटराचे पयशे फारीक करता नळाच्या उदकाचे, बोरिंगाच्या उदकाचे नळाच्या उदकाचे जे पयशे फारीक करताले आतां हो जाला तो बोरिंगाचो तो फ्री जाला तो. नळाच्या उदकाचे पयशे मिटर बसयले आमकां कंटिन्यू आठवड्यांतले सगळे दीस नळाचें उदक मेळचें.